Franciscan Fathers Jasper Sauer and Miss Marita. Carmelina and Constance Rodriguez and Patmian Miss Marita Edmund Rodriguez. Deva Vasilis and Reverend Pastor and Miss Marita Baptist Rodriguez. Falian Ajar Zaman Jadisa Deva Masjidis. Deva Demasi and Reverend Pastor and Miss Marita Enosh Mekansi. Deva Demasi Son and Reverend Pastor Miss Marita Carmelina D'Souza. Ais Zaman Jadis. Ruben Deva Demasi and Miss Marita Koitan Elias. Amsyagotnya asal Kristen Koitan dan saudara Mosudis bisa bolehkan lanjut dan serasa jadi urba pemerintah Koitan dan coba pada coba orang sebelah jenawan angka sebaski ani dawa cedasa orang bisa jadi bedin kami maklum. Bapa Ceyani Putra Ceyani Povitro Ceyani Ani povitro soye por tu chaso veyaso. Inshallah ucapkan kamu. Az başlayın Igor Smuta. Adventa so last. Ayka amin. Betul. Poświęcna Ajcie Wiktu, wystarczy tu zawansa. Dewatoi ami dawać kurpa and amcha jivitan aglobize. We should be blessed by God. Ais amka vaspan ayam mevta. Koshes sai vidmaite jivitan tika ayam mevta. Noman tuka kurpen bolneli. Noman tuka kurpen bolneli. Zaidi body आमच्या जीवितांत आम्ही रोधक मानले जाल्यार आमकां आमच्या जीवितांत देवाची कृपा आयकूंक मेळना. जायतो द्वेष, राग, खोटेपण, वायटावय आमच्या जिवितांत पतून आसता. सगळें आमचें उणेपण, अस्कोतकाय आनी पातकी जिवीत आमी मानून घेवन देवा लागीं मोक्षांत आमी सगळीं म्हणुया हांव पातकी सगळें आणि तुमकां आवडली म्हज्या कुडयान तुझा सांगता Surput Vidante Om Chika Kulturuan Om Chipat Kabokson Am Kansa
चोड वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कोर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पोराचें उतर नाथानाक आयलें. वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावून तूं हें घर बांदूंक सोदताय? अशें सर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरशे इस्रायलाचो फुडारी जावन हांवें तुका मेंढरां राखतलें खंयचो आपूण हाडलो. लढाय करून तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतालो आनी तुज्या दोळ्यां मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांव तुका हांव दितलो. म्हजे पोरशे इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो. आनी म्हजे पोरशे भोय हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले. ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सर्वेस्पोर पळीत करता. सर्वेस्पोर तुका व्हड करतलो. सर्वेस्पोर तुजें काम एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे कुशीक सदांच विरांती मेरेन वचतलें आनी तुजें सिंहासन सासणां घट उरतलें. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ गायनांनी वाखाणटल्या. फुगडी म्हणया, तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ गायनांनी वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ वाखाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण घडघडटलो. तुजो मोग सासणाक तोपता तसो तीर केलाय म्हणून हांव जाणां. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय रोखून करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ गायनांनी वाखाणटल्या. हांवें विचून काडलां ताचे फुडें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी सोसूत सदांकाळ तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ गायनांनी वाखाणटल्या. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या कारणाचें कळप. सदांकाळ ताका म्हजें व्हडेपण दाखयतलो. केल्लो करार घट तोपतलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्पोराक सदांकाळ गायनांनी वाखाणटल्या. जेजू म्हणी युगा काळांनी गुपीत दवरलेल्या गोठाची प्रवासणी बागेवन पावून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोपी प्रगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां करीत केलां. त्या प्रमाणे जेवून तुमकां गोठाय दिवन देवाक तांक आसा. ताका महिमा. जेजू कोवणी युगा काळांनी गुपीत दवरलेल्या
वापरणारी आधी फुडें घडोवन दवरला आनी ही शास्त्रीक देवाची येवजण भौगोलीक जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं महिमा शासनाच्या शासनाक आमेन. देवाचे उतर सोव्या महिन्यात नाझारेथ नावाच्या गालिलियनच्या शहरात देवान दाखयन दुताक एक आंबायशी धाडलो. दाविदाच्या घरांतल्या जुझे नावाच्या एका दादल्याची तिका लग्नाचे उतर जाले. आंबाडीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान तुका कृपेन भरलें, सर्वेस्पर तुजे सोय आसात. ही ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतून पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भिवू नाका माय, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्या शासनाच्या शासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. जेजू क्रिस्ताची ही शुभ वर्तमान. मोगाच्या भणी आयज आमकां पयल्या वचपांत आयकूंक मेळटा. दावीद आपल्या जिवितांत देवाची कृपा अनुभवता, देवाचें बरेपण अनुभवता. अनुभवून आकाची पेट हांव इतलो व्हडलो व्हडलें म्हणजे व्हडल्या पॅलेसींत हांव जियेत आसतना पूण आकाची पेट हांवें भायर दवरिल्ली आसा. देव जियेता, मारना आनी देवान उपजोलिल्लें खाण थंयसर दवरून हांव देवाची आकाची पेट भायर दवरून हांव म्हजें जिवीत सुशेगाद आसतना दावीद अशें म्हणटा, देवाक आनी देवाच्या नांवान व्हडलें एक टेंट बांदून आपलें उतर पडटा आपल्या लोकांक. देव म्हणटा, म्हाका तूं बांदता तें पिडार पावलो. हांवें तुका जायते म्हणजे हातांनी बलिश्ट हातांनी तुका बरेपण आनी म्हजी कृपा तुका दिला. पूण म्हाका जाय एक मोठ्याचें काळीज आनी निस्कोळ मन. मोगेच्या कुटुंबान आमकां जायते फावटी आमी पळयता. ह्या दिसांनी आमी ह्या कोवीड पिरियडाक हाका जायते वेगवेगळे रावता. मास्क घालता, पयस रावता, डिस्टन्स मेंटेन करता, जायते जाग्यांनी आमी वचून. पूण देव मंदिरांत आमी सगळे पाळटा, पूण शॉपिंग
मोलात आनी सगळें मार्केटींग जो जायते भाशेन चिफ्ट करून चलता आनी भोंवता. म्हणजे आमकां देवाचो उदास कशें दाविदाक पयले आपणाचें जीव सुसेगाद आसतना ताका फुडें पावता आनी देवाक म्हाका इतली कृपा आनी दया आनी व्हडापण हांव अनुभवता जाल्यार देवाक हांवें कितें तरी करूंक जाय. आमकां जायते ओगोद जायते तेंपांनी आमकां उदास येता देवाचो. पयलीं आमी सट करून विसरतात. ह्या दिसांनी आमकां आयकूंक मेळटा टीव्हीचो न्यूज मोल्ले रानांत झाडां कातरतात. तशेंच आनी आमचे राजकीय जायते भाशेन अन्याय. पूण म्हाका एक प्रश्न उजवता, आमी कोणाक घेतात काय? कोणाक घेतात काय? आयज आमकां पयले वचपाक वाचूंक मेळटा, हांवें तुका विसरलो मनीस तूं आनी म्हजी कृपा बरेपण तूं अनुभवता जाल्यार म्हज्या लोकांक विंचून काडलेल्या चोजन पीपल तांकां बऱ्या वाटेन तुका चलोवन एक यात्नीक एक लिडर करून तुका हांवें विंचून काडलो जाल्यार. पूण जायते लोकांक जायतो लोक अन्याय अनुभवतात. आयज आमचे फुडारी आमकां आयकूंक मेळटात जायते भाशेन पयशांक लागून आपली पदवी सांबाळून जायते भाशेन देवाची गिरांत सोडून जायते भाशेन आपलेच करूंक सोदतात. कोळसो नाका म्हणून ल्हान भुरग्यां जावन जाणटे बोबो मारतात. पूण ताचो ताळो कोणूच आयकना. पूण म्हज्या मोगाच्या भुरगे भावांनो, एक पयले प्रश्न जावंक जाय, आमी कोणाक घेतात काय? मनशाक घेतात. जे मनशाकय पयशे आसात तांकां घेतात. जे मनशाकय पयशे आनी गिरेस्तकाय आसात तांकां आमी पाळो दितात. तांचे थंय आमी खातेपण दाखयतात. आमचे फुडारी आमी कोणाक खातेपण दाखोवंक जाय? कोणाचे फुडें आमचे खातेपण आमी जियोंक जाय? आमकां आमी देवाक विसरतात. देवाचे मेळघरांत आमचे तर पयस गेलेले ना. म्हणजे मोगाच्या भुरगे भावांनो, आमकां आयकूंक मेळटा आयज सायबीण माय देवाचो ताळो आयकतोच देवाचो आंज नोमाक तुका कृपेन भरलेले म्हणटोच दुबाव नासतना खातेपणान मारून घेता. देवाची येवजण आनी मोगाच्या भुरगे भावांनो, त्या काळार इस्रायलान एक वस्तुरी एक घोवाचो संबंद नासतना एक गोरबेस्त मेवली जाल्यार तिका मोइजेसाच्या कायदे कानून ताच्या हाताकार ताका हात लायले दोनीच मारूंक जाय. कशें आमी आयकतात जायते गांवांनी कितें आमी कोण चुकता जाल्यार ना आमी मर्डर आनी कितें व्हडलें चूक केलें जाल्यार तांकां शूट आवट ना फासी असली एक शिक्षा तांकां सायबीण मायेक मेळूंक जाय. पूण ती सजमतात जे कितें देवाची येवजण म्हज्या जिवितांत हांव वापरता जाल्यार म्हाका देव सांबाळटा. देवाचे फुडें आमचें जिवीत आनी देवाचे फुडें आमचें नियंत्रण आसूंक जाय. आनी आमच्या जिवितांत देवाची कृपा आमी अनुभवूंक जाय. जायते पडी म्हाका आज बरें दिसता. आमच्या तरणाट्यांनी भुरग्यांनी मेळून आमच्या कोप्यार सुरू केला. देवाचे मेळघरांत एक आनी देवाचो मोग दुसरो. आमकां आमचे कोप्यार आमकां सोगलेलें दिसता जाल्यार देवाच्या मोगाक आमची उर्बा आमच्या कुशलकाय दाखोवंक आमी स्पीड करता. पूण म्हज्या मोगाच्या भुरगे भावांनो, खासगी जिवितांत ओतमीक गोठाय आमकां आसूंक जाय जाल्यार आमकां देवाचे मेळघरांत आसूंक जाय. सायबीण माय खातेपणी आपले देवाची येवजण आपल्या जिवितांत खासगी जिवितांत आपणावन खातें पडून सायबीण माय वयर व्हरली जाल्यार आमच्या जिवितांत जायते कोणी आमकां संदी येता. जायते कोणी आमकां देवाचें उतर आयकता. आमी विचारूंक जाय एक प्रश्न, आमी देवाचें व्हडेपण अनुभवतात आनी देवाची कृपा आमकां आसा जाल्यार आमी देवाक कितें फाटीं दिवंक जाय? What is the sacrifice that I can make to God?
वाट आमची सोद म्हणून देवाक जायते बरेपण अनुभव देवाक बायबलांत दिन तशेंच मोगान आमी जीवन सोदता. ह्या दिसांनी आमकां देवान जायते बरेपण दाखोवन आपलो मोग आपल्या गोमांत ताणें घेवन आमकां सांबाळटा. सायबीणबाईची देख घेवन तशेंच दावीद रायाचें खातें आमच्या जिवितांत सजवून आमची मागणी आमी देवाचे मुखार घेवया. खासके मागणी आनी आमची खासकी जिवितांत देवाची कृपा आमकां मेळोवं ह्या दिसाच्या बऱ्या आमी मागुया. कोण व्हडल्या बापा ह्या तुज्या दैवीक व्हडार आनी जाणवय पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माची पणबे आमी तयार जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूसाच नांवान.
आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि उपकार आपल्याच कुशेन गोष्ट म्हणून सोसवपाची आज्ञा जेजू तुका दिनवासून तो मोडलो होता आपल्याशी सांगितलो हो तुम्ही समजले ही म्हजी कूड तुमच्या पासून सुटण्याची तेच पोलीस आपण जातोच आणि काच घेतली तुका नव्या दिनपासून त्या आपल्याशी सांगितलो तुम्ही सगळेच ते घ्यात आणि घातले ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासमीक कोणाच्या रोगात बाधल्याचे लक्षणे घडच्या तुमचे पासून आणि सगळेच मनशे पासून ते पडतले हे म्हज्या मनासाठी Philip आमच्या डोळे बघा आणि सगळ्या यादीत पुनर्जीवन परस्पर मेल्यान त्या आमच्या भावाची खात्री तांकां आणि तुझे इश्टगत मेल्यान समजतान तुझे पळसळीत आम्हा समजताची दयाळूपणे मागता आम्हाला देवाची माहिती सांगती भाग्यवंत तुझ्यूच तिचे पोती भाग्यवंत अन्न तिच्या भाग्यवंत धर्म आणि सोन काळी तुका मागवल्यान त्या सगळ्या म्हणटा साष्टाची सुकांत दयेन आमकां मागली तांच्या सैन्यात तुझी महिमा गावपाक सारूची स्तुस्ता तुझ्या पिताचा स्थान या जेजू संगता या जेजू पवित्र आत्मेच्या एकोणान सर्वोद्वेदा बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वांच्या आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवली प्रार्थना घेऊन घेऊन आमच्या बाबा आम्ही प्रमोशन करतो आमकां तुका उदार कागद सोड पातकान सुचोय आणि सोड आघातांतली वाचोय सगळे जेजू तुवें तुझ्या रक्तामुळे तुमकां शांती दवरता आणि म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातका सर्वण तुझ्या पोस्ट तुझ्या भावार तुझ्या दिश्ट कर आणि तुझे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एक मोठा सांभाळ जेता सुखसोयता ससनाच्या ससनान सगळ्यांची शांती सदाकाळ तुमचे सवय असो आम्ही एकामेकाक शांती दिया शांती
ही देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती शेळीच्या जवळ कापण्यात तुम्ही सगळी सुभागी. All those words and these फाल्यां सांजेच्या 5 वरांक सगळ्यांनी कपराचें आनी भायलें काम निवड आनी तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता. आनी सगळ्यांनी येवंक जाय म्हणून तुमकां म्हणटा. तातूंत म्हाका गाडी घेवन येवंक पडटा. येतालो पयलीं आतां मातशें जायना. बॅक पेन आहा. देव करून म्हाका सोलून येवंक पडटलें नंतर तुमच्या घरांनी. फाल्यां 5 एक दीस क्रिसमसाचो दीस आमकां मिसाक मातशें येवंक त्रास पडटा. आनी सगळ्यांक पूण कामाक मातशें डिस्टन्स दवरून सगळ्यांचें काम तुमकां वांटून दिताले. देव करून कशें आतां आगापूरची वावडट्या पासून मिसाक आसात तुमी आमकां मातशें ह्या कपऱ्याची निवड करून दिवंक जाय. निवड ऑल्सो वेलकम टू कम एंड लँड युअर हँड असो तेंको दिवन तुमकां आपोण दिता. फेस्ताच्या दिसाक 24 सांजेचे 20 आसतलें 7 तशेंच स्ट्रीट कॉम्पिटिशन एडवेंट रील कॉम्पिटिशन रील फाल्यांक हांव येवंक सोदता. कित्याक 4 वात्यो पेटोवल्यो आहा. कोणागेर रीत केलोले आहात 4 वात्यो पेटोवलेल्यो आहात. आजून करूंक ना पूण फाल्यां तुमकां करूंक जाता. नॉन प्लास्टीक यूज करून आतां नॅचरल ऑन पेपर डेकोरेशन करून फाल्यां कोणी गेला जाल्यार म्हाका तयार करून नांवां दियात. वी कॅन गिव टू इनासियो तुमचें नांवां दियात इन्क्लुडींग आगापूर. तुमचे कोणी एडवेंट रीत केला जाल्यार कोणाक त्या तुमचें नांवां दियात. विल हॅव अ कॉम्पिटिशन. तशेंच क्रीप एंड स्टार डेकोरेशन एट द चॅपल. दया करून क्रीप आनी स्टार आनी जायते डेकोरेशन निवड करून फुडें येवंक जाय. यूथ शूड कम फॉरवर्ड. कित्याक जाणटे गोंय धाडप म्हाका दिसता पयलीं तांकां येवंक मातशें अलावड ना पूण येतात. जाणटे येतात पूण तरणाटे मातशें पयसात. आय रिक्वेस्ट ऑल द यंगस्टर्स टू कम. तशेंच फाल्यां जिजसाची बर्थडे आसा. ताची बर्थडे आहा पूण आमकां बर्थडे सॉंग सिंग करूंक मातशें बरें दिसना. कित्याक नॉट अलावड. तशेंच तुमकां 20 जातूच कमी जातूच तुमकां केक आसतलो. देखून तांच्या खुशालकायेन तुमकां भाग घेवंक बिकॉज केक तुमकां घेवन तुमकां रिक्वेस्ट भुरग्यांनी ते सगळ्या डेकोरेशन उबें केलां. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी फाल्यां पळयता जाल्यार आमी आस्पारीक वचून देव करून घासोली निवड करूं. दिवाळी मागणे आनी तयार जाता. दयाळा आनी करुणेचे बापा ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तुज्या सुखांत सासणांत आमकां वांटो घालतलो म्हूण आमी भरवशान भावार्थान आसा. आमच्या सडवणीच्या जल्माची पळोवप सडवणदाराच्या जल्माची पळोवप जितली लागीं लागीं पावता तितलीच व्हड जावं आमची भक्ती. ह्या मागता तुज्या पुता जेजुसाच नांवान तो जेता आनी कास्टो सोडयता. सासणांच्या सासणांक सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं.
पदवीदार बाप कोत आणि कोत नको तुमच्या आणि तुमच्या जीविताचे आशीर्वाद करू वसुदेवात कृष्णाच्या वगान शांतीचे पोटा आणि मोक्षाने तुमका घाट पुढे आता एक नंबर